आज हांव पयले सुवातेक म्हज्या गोंयच्या रांपोणकारांच्या एकवटाच्या मेंबरांक देव बरें कर म्हणटा, कित्याक तेणी म्हज्या बड्डेक आज उगडास केलो आनी तेणी म्हजो आज सत्कार केलो. जेन्ना आज कितें हांवें म्हज्या कश्टांतल्यान म्हज्या वावरांतल्यान तांकां दिसलें तेंच्या पासत बरेंपण येयलें म्हूण देखून तेणें आज म्हजो उगडास केलो बड्डेक. पूण हांव सांगूंक सोदतां, जेन्ना हे पळय सगळें कामील बाबान सांगलां तितली एज्युकेशनां ती मातांनीच्या फुडारकाराक ही गोंयांत जाल्या आनी मातांनी तो फुडारकार घेयनासलो ह्या गोंयच्या रांपोणकारांक नुस्तेकारांक मारपाच्यांक सगळ्यांक एकठांय आपल्या हाक्यान कोंबयेक पिलांक सांबाळटा तो सांबाळनासले जाल्यार आज आमी हे गांवांत फिशरमॅन म्हूण आसचेच नासले. हांव सर्गेस मातानीक देवाचे गोपांत ताका सर्गीचे राज फावो जावं म्हूण मागता. तेच बराबर सगळे ह्यो आमच्यो कामील बाबान सांगले त्यो वस्तू ते सगळे फुडारकार मातांनी गेले आनी मातांनी जे खूंय फुडारकार घेवन जे चळवळ करता थिंगसोन आमी सगळे गोंयच्या रांपोणकारांचो एकूट तेजे सांगाताक रावले. आयज तो मरण गेलो बरो, पूण आमच्या रांपोणकारांच्या काळजांतलो तेजो उगडास वचोंक ना. आनी मातांनी संवसारांत आमकां दिसतालो देवान सदांच दवरूं म्हूण, पूण देवाची येवजण देव जाणातलो आनी अकस्मात तेजेर मरण येयलें आनी आमकां खूब दूख जाली. पूण दूख जाली पूण आमी तेज्या उगडासाक रांपोणकारांनी गोंयच्या एकवटाच्या सगळ्या रांपोणकारांच्या एकवटान एक निर्णय केलो, एक रेजोल्युशन पास केलें आनी तेजो उगडास आमच्या काळजांत वा आमच्या दोळ्या मुखार नदरेक उरपाक आमी कणसावली तेजो एक पुतळो बांदून आज आमी दवरलो. जागसीकारान तसोच एक फुडारकार घेवन ओपोनियान हाडलो आनी ओपोनियान वरी आमी गोंय राखून दवरले. पूण येदे व्हडल्या लिडराक पासून कोणेच उगडास करूंक ना आनी तेजो पुतळो बांदपाक कोणाच्यान येवजूंक ना. कितल्या वर्सां लागलीं पूण आमी मातांनी मेले उपरांत एका वर्सान तेजो पुतळो बांदून आमी दाखयलो तेजो मोग आहा म्हूण. आनी जेन्ना मातांनी वावर केलोलो म्हूण आयज आमी गांवांत येतात आमच्या बायल भुरग्यां सांगाताक तेच बराबर आमचे धंदो चलयताय आनी त्या धंद्यान आमकां यश मेळटा आनी आमच्या फॅमिलीक आमी पोसतात. देव बरें करूं.